माला आनी जें पळय कितें जालां तेजेर हांवें पयलोच स्टेटमेंट दिला, हें केन्ना गोंयांत जावपाक जायना आनी जें पळय कोण केलां ते लोकांक धरून लोकां मदीं भोंवडावपाक जाय म्हणून. कित्याक आज ताका फाल्यां म्हाका पर तुका. कित्याक गोंयां आमगेलें शांतीचें आनी आमी गोंयांत शांती पळय आहा तें शांती दवरपाक जाय. कितले खंयचो गव्हर्मेंट येवं, खंयचो गव्हर्मेंट येवं, जनता दल येवं, बीजेपी येवं, काँग्रेस येवं, यूजीडीपी येवं, खंयचो गव्हर्मेंट येवं, आमी लोकांनी एकवट राखपा जाय. म्हगेले सदांच एक डायलॉग आहा, in politics no friends no enemy. In politics no friends no enemy. हें डायलॉग पयर शरद पवार पयर मारता म्हगेलो डायलॉग. हांवें डायलॉग कित्याक मारलें तें तेन्ना, तेन्ना हांवें जायते गोवा गोंयांक गव्हर्मेंट बिजनेस केलें, गव्हर्मेंट उडयलें. एक टायमाचेर हांवें म्हगेलो तुमकां जाता आसतलें कार्नावाल इव नायट मागीर डांस करतालो वारक्यां, तुमकां थोड्यांक खबर आसतली, 10,000 पासून लोक जाय, 10,000 लोक डांसाक. आनी तेन्ना हांवें जो चीफ मिनिस्टर ताका हाडलो, वायस चीफ चेअरमन ताकाय हाडलो आनी थिंगा त्या दिसाक हांवें ते नाचिले आनी चवथ्या दिसाक हांवें गव्हर्मेंट देंवयलो. आनी तेन्ना तुमी सारके प्रेस येयले म्हजे बगलेक आनी विचारलें, आरे चर्चिल, काल तुवें तांकां डांसा हाडले चीफ गेस्ट आनी गेस्ट म्हणून आनी तूं आयज तो गव्हर्मेंट देंवयता. तेन्ना हांवें ताका सांगलें, in politics no friends no enemy. हें तेन्ना हांवें पळय डायलॉग मारलें, तें डायलॉग आज येदो व्हडलो लिडर आमचो इंडियेचो शरद पवार पयर तें डायलॉग गेलें मारलें तेणें. हांवें तुका कित्याक लागून सांगता, पॉलिटिक्स येतलें, पॉलिटिक्स वयतलें, पार्टी येतल्यो, पार्टी वयतल्यो, पूण आमी सगल्या भावांनी, जावं प्रेसमॅन जावं दुसरे खंयचे मिडिया जावं, खंयचे गोंयकार जावं, क्रिस्तांव मुसलमान भाव, आमी सदां एकठांय आसपा जाय. पॉलिटिक्स टायमाचेर झगडटा आमी, पूण ती झगडीं फकत इलेक्शन टायमाचेर जातली. पूण अशें करून जें पळय पयर पळय कितें जालां ते भुरग्यां पळय ह्या भाशेन हें केलां ते भाशेन जावपा जायना मुखार फ्युचराक. आनी हांव जाणा तेजेर सद्याक गोंयचो पळय आहा चीफ मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ताणें स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाक लायलां. आतां ते केन्ना सांपडले आनी केन्ना तांकां हाडले सगल्यांक भितर उडयतले, म्हगेले एकूच आवड आशिल्लो, भितर पड म्हणटकूच तांकां सगळ्यांक भोंवडावपा जाय, लोकांक कळपा जाय कोण ते. आनी तेच तरी केलें जाल्यार मुखार आनी हें जावचें ना, नाजाल्यार मुखार गोंयां म्हाका शांती आहलो ती शांती पिड्यार जातली. एकूच मागणें, हांव कोणाचेर कोणाक हांव क्रिटिसायज करना, कोणाचेर हांव रॉंग उलयना, पूण जें आसा तें कितें जालां तें वायट जालां म्हाका सदां सांगता. आनी जे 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 तेजेर एक्शन घेवपा लायलां ज्या मुखेलमंत्र्यान, तें एक्शन जावपा जाय आनी हें सगळें जाता तें सगळें हें गोंयांत बंद जावपा जाय. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.